नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार। हांव आसा नासनोळा ह्या गांवांत। बार्देस तालुक्यांतलो हळदोणा हो मतदारसंघ आनी ह्या हळदोणा मतदारसंघान नासनोळा हो गांव येता। शेती प्रधान अशा पद्धतीचो हो गांव। हालींच्या तेंपार वेगवेगळे गांव वेगवेगळ्या गांवांत ज्यो लोकांच्यो वेगवेगळे उपक्रम असतात ते उपक्रम वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावत असतात। म्हणून ह्या नासनोळा गांवांत एक नवो उपक्रम आणि एक नवी क्रांती करपाचो ध्येय हांगासरल्या नासनोळच्या कांय गांवांतल्या लोकांनी केला। हे ध्येय कितें तर हो म्हयनो जून म्हयनो म्हटल्या उपरांत सगळ्यांक खबर आसा शेत सुरू करपाचो हो म्हयनो। आणि ह्या जून म्हयन्याच्या ह्या शेतीच्या वेळार नासनोळ्यातल्या गांवकारांनी एकठांय येवन 1 लाख स्क्वेअर मिटर शेत जमीन लागवडी खाला हाडपाचो एक पण केला। आता ही शेत जमीन फाटली कितलीशीच वर्सां पडींग आसली आणि ही पडींग शेत जमीन परतून एक फावट लागवडी खाली हाडपाचो एक पण करून हे शेतकार फाटली कितलेशेच दीस आता ह्या क्रांती फाटल्यान लागलेले आसात। आणि हे करता आसतना वेगवेगळ्या पातळीचेर मागीर तो थळावो आमदार जावं, वेगवेगळे राजकीय फुडारी जावं, कृषी खाते जावं, कृषी मंत्री जावं, कृषी खात्याचे अधिकारी जावं, ह्या सगळ्या लोकांकडे वचून उलोवन तांणी आता कशा पद्धतीन हे ध्येय ही क्रांती सुरू करची आणि कशा पद्धतीन हो उपक्रम यशस्वी करचो हाच्या खातीर तांचें काम सुरू जाल्लें आसा। सगळ्या लोकांनी ज्या ज्या जाग्यार ते गेल्यात त्या जाग्यार त्या लोकांनी तांकां पुरायपणान सपोर्ट केल्लो आसा आणि तुम्ही फुडें सरा, आमी तुमच्या फाटल्यान आसा, हे जावपाकूच जाय अशा पद्धतीचे प्रोत्साहन तांकां मेळ्ळां आणि तांची उर्बा आनीक भरपूर वाडल्या। नासनोळा ह्या गांवांत नासनोळा फार्मर्स क्लब अशी ही संस्था, शेतकारांची संस्था फाटली कितलीशीच वर्सां कार्यरत आहा। आयज ह्या गांवांत ह्या शेतकारांकडे उलयतना लक्षात आयलें की फक्त ही एकूच क्रांती तांणी नवी सुरू केला अशें ना। ह्या पयलीं भाजी लागवड आणि इतर लागवड करून ही भाजी हॉर्टिकल्चराक दिवपाचें काम ह्या शेतकारा कडल्यान फाटली कितलीशीच वर्सां सुरू आसा। आणि त्याच खातीर आमच्या फाटल्यान तुम्ही पळयता ही जी शेड आसा, ही शेड म्हटल्यार प्रोक्युरमेंट शेड। हांगासर सगळे शेतकार हाडून आपली भाजी हांगा दवरतात आणि हांगाल्यान डिपार्टमेंट ती कलेक्ट करतात। अशा पद्धतीन सिरियसली हे नासनोळचे शेतकार ह्या शेती वेवसाया भितर लक्ष घालीत आसा। आता शेती वेवसाय म्हटल्या उपरांत सरकारच्यो वेगवेगळ्यो येवजण्यो, सरकार शेताचेर उलयतना खुबश्यो व्हडल्यो गजाली सांगता, पूण प्रॅक्टिकली ह्या लोकांक ताचो फायदो, ताचो लाव मेळटा काय कितें, लोकांचो अनुभव कितें, शेतकारांचो अनुभव कितें, ह्योय गजाली आमी आयच्या ह्या संवादांतल्यान जाणून घेतले। सगळ्यात पयलीं हांव विनंती करता ह्या सगळ्या टिमीचे मुखेली जे आसात बाब विठ्ठल नायक की हो 1 लाख स्क्वेअर मिटर शेत जमीन जी फाटली कितलीशीच वर्सां पडींग आसली ती परतून लागवडी खाला हाडपाचो हो नेमको उपक्रम कितें, कशा पद्धतीन तुम्ही तो सुरू केला आणि प्रत्यक्षान काम केन्ना सुरू जातलें? नमस्कार, हांव विठ्ठल नायक, प्रेसिडेंट फार्मर्स क्लब ऑफ नासनोळा। जेन्ना हांव 2011 वर्सा जे माझे बिगनस जे साऊंड सिस्टम आणि डेकोरेशन ह्या माध्यमांसून जेन्ना हांव ह्या फार्मान पावलो तेन्ना विश्वजीत राणे हे कृषी मंत्री आसले आणि तेन्ना थंय 3 दिसाचो जो प्रोग्राम आसलो शेतकारां खातीर, त्या टायमार हांव अशें बारीक लक्ष दिवन आयकलें की जेन्ना हांव साऊंड सिस्टम केन्ना जाल्लो की शेतकाऱ्यांक लागून खंय तरी तळयो वचपन दिता, बांयो वचपन दिता, खंय तरी ती शेतां पडींग आसा जाल्यार लागवडीच्या खाला हाडटा। हे जेन्ना हांवें पळयलें तेन्ना हांवें विचार केलो की आमच्या गांवांत जी तळयो आसा ज्यो खंय तरी पुरावल्ल्यो आसा आनी तेका लागून खंय तरी शेतकार फाटीं सरतात की शेतां करपाक। तेका लागून हांवें हो विचार केलो की आतां थोडे दीस खंय तरी हो म्हाजो वेवसाय आहा तो सायटीक दवरचो आणि खंय तरी शेताची लागवड, जी शेतां आमकां जो अन्न आहा पोट भरपाक जाय तें खंय तरी आमी परत जर कल्टिवेट करूंक वयतले जाल्यार म्हाका खंय तरी ह्या हितून लक्ष दिवचें पडटलें। आनी त्या टायमार हांवें अशें हें केलें की 16 जाण फार्मरांक घेवन तेन्ना हांव क्लब स्टार्ट केलो
आनी तेन्ना ते 16 जन फार्मरांतले म्हाका दिसता ह्या हितून एकटो आमचो श्याम सुंदर हो म्हाज्या वांगडा आसलो त्या टायमार, आनी हे बाकीचे आमचे आहा ते नवीन फार्मर. त्या टायमार आमी अशें हें केलें की स्टार्ट करया म्हणटकूच 11 जाले 12 जाले. थंयसून आमी मिटिंग्यो घेवन घेवन खंय तरी 13व्या वर्सा आमचे 2013 आमचे 23 मेयाक 2013 आमी क्लबाचें इनॉग्रेशन केलें, तेन्ना 16 मेंबरांक घेवन. आनी ते करता आसतना आमच्या वांगडा आसले आमचे थिवीचे आमदार, जे हॉर्टिकल्चराचे चेअरमॅन आसले ते किरण कांदोळकर. हेंच्यांनी आमकां खुबसो सपोर्ट केलो त्या टायमार. आनी त्या टायमार आमचे हल्दोणचे आमदार आसले ग्लेन सुजा टिकलो, तेंच्यांनी आमकां हेल्प केलो. आनी तेन्ना लोकांनी म्हाका असो पिशान काडलेलो की क्लब म्हणजे तेन्ना आमच्या हल्दोणान तरी एक नवीन गजाल आसली. क्लब म्हणजे हल्दोणान पयले जर पळोवंक वयशिल्ले क्लब म्हणजे एक खेळपाचे क्लब हेच आमी हल्दोणान जाणा आसले. तेन्ना क्लब म्हणजे शेतीचे क्लब म्हाका पिशान काडटाले, कसलो क्लब चालू केला. तेन्ना हांवें म्हटलें जिद्द हांव सोडचो ना. आनी त्या टायमार आमी जे स्टार्ट पळय केलें थंयसून पयलीं आमी आमचो जेन्ना फर्स्ट मिटींग घेवपाक गेले तेन्ना संजीव मयेकर हे आमचे झोनल ऑफिसर आसले बार्देसचे, तांकां घेवन जेन्ना आमी पयली मिटींग घेवपाक गेले त्या टायमार आमकां अशें सुद्दां सांगपाक वायट दिसता की आमचें जें देवस्थान हांगा लागीं आसा त्या देवस्थानाक आमी सांगलें की आमी एक क्लब चालू करता तेन्ना पयली मिटींग आमी जी घेता ती आमकां मातशें तुमच्या कंपाउंडान घेवपाक दिवची म्हणून. तेन्ना त्या वेळाची जी कमिटी आसली तेन्ना तेंच्यांनी आमकां सांगलें की शेतकारांक आमी मिटींग घेवपाक हांगा अलाव करिना, ह्यो मिटींगी घेवपाची हें न्हू. तेन्ना मागीर थोड्या दिसांनी तो चेडो चेंज जालो, होबळे सर आयले, तांकां आमी सांगलें असो असो आमचो विशय आहा. तेन्ना ते म्हणूंक लागले म्हाका बरें आसा म्हणटाले थंय कसलें तरी झाड आसा जाल्यार पळयात, ती झाडां पोंदाक आमी बसया. हांवें म्हटलें बरें. तेन्ना आमी त्या 16 मेंबरांक घेवन झाडां पोंदाक बसून त्या टायमार मिटींग घेतली. आनी तेन्ना जर ती थंय 3 हेक्टर जमीन आसली ती आमी भेंडी लागवडीच्या खाला हाडली. आनी तेन्ना स्वता हांवें 1 हेक्टर जमीन भेंडी लागवडी काडून हांवें 3 टन भेंडे काडले त्या टायमार. आनी अशें चलता आसतना जी आमची ज्यो एक्टिविटी जायत गेल्यो त्यो जाता आसतना खंय तरी आमकां नाबार्डान 2015चो बेस्ट फार्मर्स क्लब एवॉर्ड हो गोंयान आमकां फावो केलो. त्या हेचे वरसून आमची आनीक उर्बा वाडली. आनी थंयसून आमी खंय तरी हे करीत गेले. करता आसतना खंय तरी आमी एक्सपो चालू केले. तेन्ना आमचे रमेश तवडकर सर जे एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसले तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो जो फर्स्ट एक्सपो करपाक 2016. तेच्या उपरांत अशें करीत करीत आमी लोकोत्सव केलो 2021 22 लोकोत्सव केलो. करता आसतना 2024 आमी हांगासर आमचे फूड फेस्टिवल केलें जे ट्युरिजमाच्या अंडर. आनी हे करता आसतना खंय तरी म्हाका हें दिसूंक लागलें की हें आमी करता पळय तें खंय तरी शेतकाऱ्यांक कितें तरी फायदो जायना. शेतकार कितें तरी करता आपल्याक त्या तेचेर उरता. तेन्ना शेतकाऱ्यांक जर कितें तरी उत्पन्न हाडटले उत्पन्न करतले जाल्यार खंय तरी एक दुसरो वेगळो विचार करचो पडटलो. एक्टिविटी आमचे जे आमी इव्हेंट करता ते सोडचे पडटले आनी खंय तरी एग्रीकल्चराचेर वयचे पडटले. तेन्ना हांवें पळय की हांगासर आमच्या एका 1.5 लाख सुमार जमीन पडींग पडलेली आसा. तेन्ना हांवें असो विचार केलो, आमच्या कमिटी वांगडा उलयलो की जर तर आमी ही 1 लाख पयली जर जमीन हाडली लागवडी घाला जाल्यार खंय तरी आमकां कितें तरी उत्पन्न येता. तेचेर म्हटलें आमी भात शेती जाले म्हणटकूच भाजी चालू करया. भाजी चालू केली म्हणटकूच खंय तरी तेचेर जेन्ना जें उत्पन्न येतलें तें 50% क्लबाक दवरया आनी 50% खंय आहा तें आमी कोण आमच्या वांगडा वावुरताले तांकां दिवया. जे तांकांय दिसोनी की क्लबा वांगडा आमी बाबा वावुरता जाल्यार आमकां तेचो कितें फायदो, आमकां कांय मेळना. आमी हो इव्हेंट करता जाल्यार लोकांक लागून काम करता हें खंय तरी आमकां मेळना कांय. तेका लागून हांवें विचार केला की ही लागवडी खाला हाडया. आनी तांकां सांगता आसतना हांवें सांगलां की पयलीं आतां जी आमी कितें शेती करतले त्या हेचेर आमी शेतकऱ्यांक कांयच दिवचें ना की जे प्रॉफीट आहा परत परत आमकां कोणाच्या दारार वचपाचें ना फंडाक लागून. तेका लागून एकदांच आतां फंड हाडया आनी त्या हेचेर जे कितें येतलें तें आमी फुडें भाजी लागवड करया. भाजी लागवड करता आसतना अशी न्हू की 1 लाख तेच्याहून सुबेज सुद्दां जाताली तेचेर आमी करपाक रेडी आहा. तितून अळसाणो आसतलो, चवळी आसतली, भिंगटां जायत, कांदो जायत, ह्यो सगळ्यो गजाली घेवन आमी तो करपाचें केलें. आनी तितून म्हाका दिसता भाता परस
जेन्ना जी जमीन रेडी जातली आता भाताची आमकां तितले येतलेच म्हण म्हाका खबर ना, पूण जी भाजी आमी रोवतले तितून म्हाका जर एक्सपिरियन्स आहा भाजयेचेर खूब फायदो आसा आनी हो शेतकाऱ्यांक म्हाका खूब मेळटलो. त्या हेचे वरसून आयज जेव्हा फुडें सरलेलो आसा तेन्ना म्हाका सगळ्यांनी आमच्या शेतकाऱ्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा. पयलीं सुवातेर हांव आसा विठ्ठल नायक, अध्यक्ष फार्मर्स क्लब नासनळाचो. आमचे उपाध्यक्ष जावन आसा शैला प्रियळकर, मागीर आमचे सेक्रेटरी आसा सपना फट्टे, आमचे वायस सेक्रेटरी आहा श्यामसुंदर साळगांवकर, तशें आमचे ट्रेजरर आहा आमचे बाप प्रकाश कदम आणि वायस ट्रेजरर आहा माधवी पोळे. ही जी आमची आणि रेशमा गाक ही आसा आमची मेंबर क्लबाची. ह्या हेचे वरसून आमची आयज ही आमी मिटींग हे दवरलेली सांगासर. सध्या तरी WRDन जे काम चालू केल्लें म्हाका जाल्यार दिसता की आयज तेंचे कडेन बरे एक्सपर्ट्स आसात, पूण खंय तरी म्हाका दिसता ते कमी पडटा काय. कित्याक सांगपाचें म्हटल्यार आमी पळयता 15 तारीख जाली, पावस स्टार्ट जावपाक जालो की तेन्ना ते JCB घेवन येतात. हे फावटी तशेंच जालें, देंवयलें 1 वरभर काम केलां आनी पावस स्टार्ट. तेन्ना तो म्हाका सांगता की आतां म्हणटा हें काम करपाक जावपाक ना. तें आयज मेरेन तेणी बंद दवरलां. आतां हांवें सांगलें का रे बाबा, तो सुपरवायझर आहा आमचो अविनाश आजगांवकर, जे WRD म्हापसा पळयता, ते म्हापसासून आसात ते बार्देश पळयता. तेका हांवें जेन्ना सांगलें की आमच्या MLAच्या फुडल्यान सांगलें तेका, आमचे कालूस MLA फुडल्यान सांगलें तेका की आमकां तुमचे कडेन जर JCB टायराचें जायना जाल्यार तुमी चैनीचें हें करा. तर तो म्हाका सांगता चैनीचें म्हणटा टू कॉस्टली, टू एक्सपेन्सीव. अरे टू एक्सपेन्सीव म्हणजे हो जर 2 वरांचे हेका जर घालपाक आमकां टू एक्सपेन्सीव जाल्यार अशें WRD कितले तेका पयशे भायर घालता. जर शेतकारांक घालूंक शकना जाल्यार शेती करप कशी. आनी हो प्रश्न कसो आसा, आतां जर आमी आतां चिंतलेलें आसा ह्या फुडें जर आमकां जर ही साफ करून ना दिलें जाल्यार खंय तरी अशें लोकांच्या दारार भोंवप आनी कितें तरी फंड हाडून ती आमी स्वता करप, हो आतां फुडें विचार चलयल्लो आसा. कित्याक परत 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 फावटी घालपाक आमकां जायना. आमचें काम पळयतले काय तेंचे कडेन फावटी घालतले. आयज सुद्दां आमी MLA कडेन वचून येयल्यार तो आयजूय परत तो सांगता सुपरवायझर MLA की ना म्हणटा सद्या तरी हें ना आनी ते शॉर्ट टायमान ते चैनीचे हाडूंक शकना म्हणटा. अरे म्हणजे एमर्जन्सीक जर तुमी हाडूंक शकना जाल्यार फायदो कितें तुमचो WR डिपार्टमेंटाचो, हो प्रश्न पयलो पडटा सध्या. आमी शक्य आहा म्हणून करूंक आमी फुडें सरलेले आहा, तरी आमी तांकां खूब प्रयत्न केलो. या खरें ओरिजिनल फार्मर आहा पळय ते बाबा आतां आमचें वय जालें रे म्हणटा आमी येवंक शकना, तुमीच कितें तरी करा, तुमच्या फाटल्यान आमी येता म्हणटा. ते येता म्हणटा कशें कितें करचें हें सांगचें तें सगळें सांगता. आनी तरी आसतना आमी केलें. हें आतां पळय सायटीचें शेत आहा तें अंडर कुंभितर जातलें, तें एका मनशाक दिवन आमी हें कल्टिवेट करून चालू केलां. आनी तेका हांगा तुजो हेजो फायदो तूंच घे, बरोबर, आमकां कांयच ना. म्हणल्यार हें शेत करूंक, कित्याक हे शेतां फाटल्यान कितें जाता, दुसरी शेतां पिड्ड्यां जाता, ती शेतां पिड्ड्यां जाता. हांव पयलीं हांगासर अळसाणे घालून सगळो अळसाणा काडटा सगळो. जालें कितें मोर येयले हे येयले अळसाणो सगळो वयता अळसाणे घालता चड. म्हणजे इतलें करून तो अळसाणो तो गेलो कांय फायदो ना. आतां त्या वाणी हेणी सांगलें की आमी बाबा ही शेतां करुया आनी ही सगळी कल्टिवेटर हाडुया आनी त्यो बांयो आहा पळय सायटीक सगळ्यो बांयो आहा त्यो वचून तांकां दिवया आनी मिरची काडून सुबेज प्रोडक्शन करूं. तें प्रोडक्शन आमी तेंचें घेवन सुद्दां आमी त्या एग्रीकल्चराक घालतात. तुमकां खंयच वयपाचें गरज ना, तुमी शेतानूच आमकां दिया, आमी पोटले व्हरून व्हरता आनी तशें करून आमी मिरची तिडकी हे सगळें तेंचे घेवन आमी व्हरून दिता. आमचे स्वताचे गाडयेन व्हरता, पूण सरकार गाडी दिना. मागीर सुबेज जाले पण सरकारान गाडी दिली आनी दारा पर्यंत हांगा गाडी येता. तिका कांयच ना, ती घालपाचें वयपाचें. आनी ती आयज खूब खोशी आहा. ती भाजी तरी वयता तेंची न्हू. बरोबर. आतां भाताचें केलां तर आमी हेच वर्सा चिंतता. आनी जी कोणाची शेतां आहा तांकां सांगलां आमी तर शेत केलें, हें शेत आमचें जावचें ना. 4-10 वर्सां केलें आमचें जावचें ना. हें शेत तुमचें तुमीच काच पडटलें. आनी जर आमी तुमकां सगळें क्लीन करून दिता, तुमी करता तो अवश्य करा. बरोबर. आनी आमी तुमकां सगळें बियाणें दिता, मिशीन दिता, सगळें घेता आनी हेल्प करता. तशेंच हे शेतकार आतां आमकां फुडें सरल्या बाबा तुमी करा. आनी जी कोणाक जाय पळय ते करता आमी तांकां अवश्य दितले. आनी तेजें प्रोडक्शन तुमी खाया. आमकां 2% आमकां क्लबाक दिया.
मेंटेनन्स कर बरोबर हें करून आमची सगळ्यांक वयर काडलेली आतां देव पळोवया सरकारे पळोवया आनी कशें जाता तें आमकां आता कितें आमी आतां ह्या वर्सा सगळें चालू केलां सगळें कितें हेच्या फुडें कितें आमकां ते नवीन आतां कोण आमी यंग बीन कोण आहा तांकां सगळ्यांक सांगचें पडटलें बाबा हें करुया कित्याक की आमी पयशे घालून काय सगळें काय मेळना मेहनत केल्या शिवाय काय मेळना प्रत्येक गोष्टीक तुका मेहनत करचीच पडटली तेज्यासून आमकां कितें नोकरी केली पण जायना नोकरी आमी नोकरी आतां कितें करतले 58 हें करतले फुडें कितें करतले त्याने हे कितें हे जी काय मिरची हे ते बारीक करून त्याच्यातून आमी काय उत्पन्न आमचो फुडें फायदो सगळ्याक फायदो आनी शरीर निरोगी रावता मेन कित्याक तिणी आमकां कितें रोग हे बी काय प्रॉब्लेम जायना सकाळी उठले शेतान गेले काम केले मग कामाक गेला म्हणजे आपली ही पण सारकी होता हे काळ जाता त्या भुरग्यांक हांव तांकां सगळ्यांक सांगता कित्याक शेती करूंकूच जाय की आपल्या आई वडिलांक पासून जावन आपण मेहनत केल्या शिवाय काय हे जायना ते माझा अनुभव म्हणजे हांव जेन्ना फार्मर्स क्लबान मेंबर जालें 9 वर्सां जालीं तेच्या उपरांत म्हाका अध्यक्षान की तूं सेक्रेटरीचें पद घे म्हटलें कारण तूं बायलांक एकठांय करपी आसा आनी तांकां कितें तरी नवीन शिकोवपी आसा नॉलेज दिवपी आसा तेच्या उपरांत हांव जॉयन जालें हांगा आनी तेन्ना हांव इल्लेशें आमच्या खावच्या पुरती वायवे करतालें ल्हान भुरगीं आसलीं घरान बंद करून तांकां दवरून करतालें की म्हाका गांवठीच आवडटा अशें म्हणून आनी तेच्या उपरांत म्हाका अध्यक्षान जेन्ना हें सगळें सांगलें तेन्ना म्हाकाय दिसलें की आमी प्रत्येक वेळा घोवाक सांगता की पयशे दी रे म्हाका म्हापशें वचोंक जाय हात तरी आमकां तेच्या फुड्यान पसरचो पडचो ना अशें तर कलेक्शन सेंटर जाता बाजाराक बसपाक कांय टायम ना भुरग्यांचेंय करपाक जाय वारवेय करपाक जाय आनी बाजाराक केन्ना वयतली तेन्ना अशें आसा जेन्ना सांगलें तेन्ना हांवें मातशें एक्स्ट्रा केलें लाटीचेंच उदक काडूना मागीर आमचें तूं म्हणटा तशें टॅक्निकल सगळें आमचें पंप लावप पंप हावज हें तें मागीर केलें पण जेन्ना आमकां अध्यक्षान सांगलें तेन्ना म्हाका दिसलें की खरेंच फार्मर्स क्लबान रावन कितें तरी शिकचें आनी जाता शिकपाक आनी कोणाकूय म्हाज्या वाड्यान वचून तांकां सांगपाक की आमचे अध्यक्ष फार्मर्स क्लबाचे मेंबर जायात तुमी कमयतलीं घोवाच्या फुड्यान हात पसरची ना तुमी डिपेंड तुमचेरूच आसतलीं केन्नाय आमी एक हेका सिजन वायज आमी पिकनीक करुया तेका दी म्हणचें पडचें ना आमचें ओन आमी या अशें तांकां सांगलें ती हुशार जाली येयली म्हाज्या बरोबर चल या करुया कित्याक आमी कोणाच्या दुसऱ्याच्या शेतान जेन्ना करतात न्हू तें करुया चालू दवरुया आनी भाजयो बियाणी आमकां हाडून दिवपाचे प्रयत्न केले अध्यक्षान जी आमच्या एग्रीकल्चर झोनला कडेन वचून मयेकर सर आसले तेणी आमचे ग्रूप केल्ले आसले ते हांवें एका सांगलें अध्यक्षाक सांगलें की अशें आमचें आसा ऑलरेडी गेट टुगेदर आमी जाता म्हयन्यान तेन्ना आमकां फ्रीली जाता आमकां तूं सांग कितें करपाचें तें तितून हें तेणी म्हाका शिकयलें आनी हांकां सांगलें तितून म्हाका रुची खूब मेळ्ळी आनी म्हाज्या भुरग्यांक सांगली म्हाज्या भुरग्यांकूय शिकपाक हाचें हांव कमोवन तांकां मदत जाली म्हाजें चेडूं GMC नर्स आसा आनी चेडो 11वीन आसा आनी एक चेडूं मुंबय आसता शिकता सेकेंड इयराक गेला तेन्ना तांकांय भुरग्यांक सांगतालें हांव शिका सकाळच्या आदेसाक सांजचे म्हाज्या बरोबर येयात येतालीं ती तुमी काम करनाका फक्त चिडक्यो काडपाक येयात मिरसांग्यो काडपाक येयात खणपाक मातशें येयात म्हाज्या भुरग्यांक म्हाज्या वारव्यातलें कामूय तांकां कळ्ळें येता तांकां कळटा एकदां ना जायना तेन्ना घरांतलें घरात हांव येयलें की म्हाका ताट तरी दियात अशें तांकां सांगलें आनी महिलांक सांगलें की तुमी करा तुमकां बियाणी दिवपाचें काम तुमकां सगळ्या हेका फुडें हांव व्हरतां हांव तुमच्या बरोबर रावतां आनी हांव करता वावुरतालें सेल्फ हेल्प ग्रूप करपाक पासून मागीर हांव मातशें धाकट्याशा कामाक वचपाक लागलें तेच्या उपरांत म्हाका एक जॉबूय मेळ्ळा आतां सो हांव तें जॉब वारवें पावसाच्या दिसान शेत आनी म्हाजें स्वताचें ना दुसऱ्याचें करता तेंच हांव सरकाराक सांगपाक सोदतां जेन्ना आमी कल्टिवेट करता दुसऱ्याचें शेत आनी तेणीन ती कितें आमकां एक 6,000 दिता पळय शेता खातीर ती तूं कल्टिवेट करतल्याक दी त्या भाडकाराक घराक बसोन दिवं नाका हें हांव ह्याच खातीर म्हणटा हांव तेंचें कितें आसा तें आमकां आमच्या पर्यंत पावना कारण भाडकार लोक शेत करीत ना फार्मर्सूच बारीक लोक करतात अशें करून आमी खूब फुडें सरलेलीं आसा इवन गाडी सुद्दां शिकले चलोवपाक हांकां बेगीन व्हरपाक जाय म्हणून म्हणजे खुबशें हांव शिकलें आनी खरेंच फार्मर्स क्लबान हांव येवन आनीक शिकलें तेच्या पयलीं हांव सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी जे आमकां कितें लायव्हलीहूड आसा तेंय जाणा हांगासरले लोक कितलेच तरी आमची मेंबरां हळद सुद्दां उत्पन्न करतात म्हणून आतां हांवें म्हटलें हें जाल्या उपरांत आमी एक गिरण घेवपाचो एक पॉयंट घालया सगळें पावडर करपाचें आमी विचार करया मार्केटींग करया पावडर ते एक आमी करया आमकां लागून तें कर मरे तूं अशें म्हणून तेका हांवें सांगलां ती आयकात ना न्हू सांगून पयलें आमचीच शेत आसन भुरगीं आसून करिना हांव तरी आजून करी आजून शेत वारी करता अजूनय चालू आसा
म्हटल्यार पयसो बिसो मागलो दितात आतां आमी कांदे खवयतात बरोबर. पण हे शेताचेर म्हाका फायदो खूब आसा हम्म. वाऱ्याचेरूय आसा म्हटल्यार हांव करता तें अजून पासून करता जायना सुद्दां कितें जाल्यार न्हू. इच्छा केल्ले हय. मेळटा म्हणजे मेळटा आपल्या न्हू. हातीन आसा आनी चल हांव म्हाजो करतलें पयसो म्हाका मागता भुरग्यांक दी बाबा मागोंक नाका हय, तेंचे हय, कडेन. हय, हय. हांव अजून म्हाजें शेत भात करता हय. सांगपाचें म्हणल्यार सरकारान सद्या हॉर्टिकल्चराक दर दिल्या ती आसा मातशी म्हणल्यार आतां हे हेतून म्हणल्यार मातशी वाडोवपाक हें जाय आसलें कश्ट हे न्हू महत्वाचे हय. कष्ट घेवपाकूच जाय. हय. हय हय भेंडो चिटकी वाल कोकण दुदी हम्म. खावपाच्यो मिरसांगो हम्म. भाजयेच्यो मिरसांगो हे सगळे अशें तेडली तवशी हां, ओके. सगळे हं. आनी त्या वर्स आमकां भेंडो आमचो चड जालो ताका फर्स्ट मेळ्ळो म्हाका सेकंड प्रायज तेन्ना भेंडो आतां भेंडो भरपूर जाला आनी अशें म्हाजे फुलांचे हे ते सगळे ओके. ऑलरावंड सगळे करता आई आणि- तुझो अनुभव आणि कितें गजाल सर, एकूच मॅडम तुमच्याकडे परत येतलो हांव. आई तुझो अनुभव ह्या सगळ्या आता फार्मर्स क्लब तुमचो वावर मागीर आता तुम्ही आता नवीन कितें तरी 1,00,000 स्क्वेअर मिटर जमीन लागवडी खाला हाडपाक सोदतात हेतून तुजो अनुभव कितें तुका कितें दिसता हे शक्य आसा? शक्य आसा आपूण फुडें सरत जाल्यार शक्य आहा हम्म. आपूण तर फाटीं सरत जाल्यार शक्य ना ना बरोबर. हा मागीर तितून आमी आतां शेतकरी आतां कितें पिकलें हें केलें आमकां उमेद येतली हय. हें जालें म्हणटकूच मागीर शेताचें जालें म्हणटकूच परत मागीर हेजें भाजयेचें हय, जाता हय. तेन्नाय मागीर आनीक उमेद येता आनीक उमेद येयली ती मागीर हॉर्टिकल्चराक घालूं काय बाजाराक व्हरो बरोबर हय. अशें जाता सारकें, सारकें. बाजाराक गेले हम्म. हे सगळें शिपणें उरता हां आमचें. बरोबर हय. आनी थंयसर दिसभर मोडचें हय पडटा हय हय. परत हॉर्टिकल्चराक घालीत जा सवाय वयता न्हू बरोबर, बरोबर. अशें आमकां दिसता हम्म, हम्म, मागीर ते कितें जाता ते बाजाराचें सांडटा आनी मागीर वॉटीकूच घालता हम्म. म्हाका आतां 2015 हें वॉटीक घालताली हांव. हां तें अजुनूय घालता हॉर्टिकल्चर हय. म्हाका भाजी बिजी करपाक हें करपाक मिरची बिरची लावपाक खूब उमेद मॅडम एक न्हू महत्वाचो प्रश्न ते आता तुमच्याकडे उरयला होता बायलांकडे कशें आहा की गोंयान एक आता नवीन पद्दत सुरू जाल्या पद्दत कशी की एक मंत्री आमदार येता आणि तो सेल्फ हेल्प ग्रुपाक तुमच्या 1,00,000 रुपया दिता त्या 1,00,000चेर तुमचो ग्रुप असता तो व्याजान पयशे दिता कांयच करिनासतना तुमकां जावं तेन्ना पयशे मेळटात आणि ते व्याज कितें समजा व्याज चुकलें सुद्दां जाल्यार वर्साक जो हिशोब जाता तेतून तो भागता आणि बायलांक हो एक नवीन एक हें मेळ्ळा पळया तेतून कांयच करिनासतना सुशेगाद त्या व्याजाचेर दर फावटी समजा तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन समजा 10,000 आसा म्हयन्याचें जाल्यार तेचो हिशोब केलो जाल्यार एक 30-40 हजार 25,000 व्याज मेळटा. शेतांतल्यान एखादी बायल तुमी आतां हांगा काम करतात शेतांतल्यान एखादी बायल जर खरेंच तेणी ठरयलें की आपूण शेती करतली कितली दूर शकता म्हयन्याक आणि ती आत्मनिर्भर खरीच जावपाक शकता? हय जावपाक शकता आनी आमीच ती हांव तर अध्यक्षच आसा सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे आनी तितून करून आमकां 1,10,000 सरकारान ग्रुपाक दिल्लो आसा ऑलरेडी आनी तेतून करून ते दिल्या कित्याक आमचे जे 10-12 मेंबर आहा तेतून तो रिवॉल्व करपाक जेन्ना तेका गरज आसा तेन्ना तेका दिवपाक तेका गरज आसा तेका दुसऱ्या मेंबराक दिवपाक आनी परत रिकवरी करपाक हें सगळें चालूच आसता पण ते आमी कित्याक दिता आमचे मेंबर स्वता आमचे मेंबर आसा ते शेत करपा खातीर तेंचे कडेन सारें जाय मानाय घालपाक जाय कितें सगळें वाडलेलें आसा तेन्ना त्या शेता कामाच्या खातीर तेन्ना लोन घेता एक म्हणटा आपूण शिवण करता घरान बसून शेताचें काम आपल्या कडेन जायना तेका दिता कोण म्हणटा आपूण आनीक कसलो बिझनस करतले म्हाका लोन जाय गो म्हाज्या बिझनसाक जाल्यारूच आमी लोन दितात तेंकां आमी असोच विचार करून सगळ्यांनी आपले आपले बिझनस कोण म्हणटा आपूण शेत दुसऱ्याची शेतां करून आमचे एक मेंबर दुसऱ्याची शेतां करून भात पिकोवन ते उकडून ते तांदूळ विकता तेका तांदूळ विकपाक पासून आमीच सगळी हेल्प करता हांव ऑफिसान वयता तुमकां कोणयो जाय गो तुमकां तांदूळ जाय गो तेचे व्हरता तेंकां दिता तेचे जालें अळसाणे जेन्ना कोण म्हणटा आपूण अळसाणो करता तेचे अळसाणे कोणाक दिवप जेन्ना अध्यक्षा वांगडा खूब वचनूय वळखी जाल्ल्यो आसा आनी तेन्ना आमचे प्रभू देसाय हे फावटी अळसाण्यांक धरूच ना मुगो हे अळसाण्यांक गिरायक पळय मुगो म्हणटा तेन्ना सराक उदयाक आमी फोन केलो कोरगांवचो तेणी सांगलें सपना येता हांव दवर तुका कलेक्ट करून तो घेवन गेलो 50 किलो 60 किलो तेणे एकदम हेले दोगा तिगांचे घेवन गेले ती मागीर थँक्यू म्हणटा तूं तरी आमकां करता अशें म्हणजे हांव तांकां हेल्प करता आनी ह्या बिझनसा खातीरूच आमकां ते दिल्ले आसा की ते अशेंच तुमकां घेवन मजा मारपाचें ना
सरकारान दिल्ले आसा आमी सारक्या रायट युजाकूच ते यूज करता. बरोबर बरोबर. हें हांव अध्यक्ष पदान तांकां सांबाळून घेवन तांकां सगळ्यांक शिकयल्लें आसा आनी म्हाज्या बरोबर हांव खंय वयता थंयसर तांकां नॉलेज मेळपाक शिकपा खातीर व्हरता. जो मार्केटिंगाचो आमचो जो विचार आसलो तेका लागून लास्ट इयर आमी कितें केलें, एक 2-3 मार्केट करून पयले संडेचे. ओके. हांगासर ओपन एका. पूण मदीं कितें जावंक लागलें, पावस येयलो, कितें जालो जाल्यार प्रॉब्लम जावपाक लागलो. ते उखलून धांव, आमचे कडेन शेड नासलो. तेका लागून फाटीं विचार केलो डिसेंबर म्हयन्यान की जानेवारीन जो आमचो प्रोग्राम जाता तो आमची 11th एनिवर्सरी आसली, त्या एका हांवें असो विचार केलो की खंय तरी सोवेनियर छापया, त्या हितूनसून आमकां कितें तरी इनकम येतलो. तेका लागून आमी आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चराक मेळ्ळे, WRDक मेळ्ळे, हॉर्टिकल्चराक मेळ्ळे आनी बाकीचे MLA आनी हांकां मेळ्ळे. तेन्ना बरो आमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळो म्हणटा तो कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो. हांच्यांनी सांगलें की तुमी शेड बांदपाक फुडें सरा, आपूण आहा तुमच्या वांगडा. आनी सगळ्यांत मोठी अमावंट म्हणटा ती तेणी आमकां दिली. आनी त्या हेचे वचून आमी हो शेड ही उबी केल्ली आसा. आतां थोडेंच काम उरलां, नाजाल्यार हेच फावटी आमचें अशें आसलें की आतां कितें जी शेतान जाल्या पिकावळ ती आमी स्टोर करून दवरया आनी पावसान ती आमी विकूंक काडया, कित्याक पावसान मातशी रेट सुबेज आसता, सिजनाक ती कमी हितून मेळटा. पूण खंय तरी आमचे कितें प्रॉब्लम येयला की थोडें काम आमचें उरलेलें, फ्लोराचें काम जावंक ना. मागीर आमकां खंय तरी बारीक बारीक कोणें आलमारी दिल्या आनी कितें दिल्या ती आमी घेवन दवरल्या. आनी आतां हेचेर आमकां एक दिसलें की परत आनीक लोकां कडेन वयतले त्याच कामाक लागून शेडिंग. तर हांवें म्हटलें आतां खंय तरी आमी शेती चालू करया पयलीं. शेतीच्या हितूनसून कितें तरी येतलें, मागीर भाजी हें करया. तितून हाफ पेमेंट जो क्लबाक करतलो तितून आमचो क्लबूय कितें काम उरलां काबार जातलें. आनी हांगासून जे आमी ऑर्गेनिकूच फक्त हें करतले, थोडे जाल्यार जाता, ऑर्गेनीक करपाचो आमचो विचार आसा. 1 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन लागवडी खाली हाडपाक अंदाज तुमी खर्च कितलो काडला, की कितलो खर्च येतलो आनी तो खर्च तयार करपाक सध्या तुमी कितें प्रयत्न चलयल्या? सध्या त्या दिसा आमी बारीकशी प्रेस घेतल्या ते दिसा म्हाजो असो लक्षान येयलें की 1 लाख करतले जाल्यार खंय तरी 4 ते 5 लाख. पूण तें शक्य ना. जेन्ना आमी ट्रॅक्टरवाल्याक जेन्ना हाडून दाखयलो तेमी सांगलें ही जमीन आहा ती पडींग आसा, ती करतले जाल्यार तुका ती ह्या आमच्या ट्रॅक्टरान जावपाक ना, तेका कॅच स्पेशल ल्हान ते तुका हें करचें पडटलें. तेन्ना म्हाका असो विचार येयलो की 1 लाख करतले जाल्यार खंय तरी कमीच कमी 6 लाख तरी आमकां हातीन जाय. तेका लागून आमी वेगवेगळे हेका मेळटा आतां आमच्या मिडिया भाव आसतले म्हणून तांकां मेळटा आनी खंय तरी आमचो तुमी एड करात की ज्या हितूनसून आमचो क्लबाचो अकावंट आसतलो, QR कोड आसतलो, तो खंय तरी लोकां मेरेन पावनी. कमीत कमी 100 रुपया सुद्दां जर कोणी आमकां क्लबाक दिलें डोनेशन जाल्यार आमी अवश्य घेवपाक रेडी आसा. म्हाका दिसता ह्याच विशयाचेर आमी आयचो आमचो फार्मर्स मेळावो आमी सोंपोवया. एक सादो सिंपल विशय विठ्ठल नायकान सांगलो, 100 रुपया तरी जर दीत जाल्यार हें सगळें शक्य आसा. आनी हांव तुमकां सांगता हें शक्य आसा. हळदोणा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे मतदार जे आसा ते ऑलमोस्ट 25 ते 30 हजार मतदार ह्या मतदारसंघाचे आसा. ह्या मतदारसंघाचे भुरगे, स्टुडंट, जाणटे बिणटे सगळे जर आमी काडले गेल्या त्यात 25,000 मतदारांतले 5,000 मतदार जर एकठांय येत आणि त्यांच्यानी जर ठरयलें आमच्या बाबा मतदारसंघातल्या नासनोळा गांवच्या शेतकाऱ्यांनी एक बरो उपक्रम सुरू केल्लो आसा, आमकां फूल ना फुलाची पाकळी दिवन तांकां उर्बा दिवपाक जाय, प्रोत्साहन दिवपाक जाय. आणि 5,000 जर लोकांनी ठरयलें की 100 रुपया काडून आपूण ह्या उपक्रमांक सुरवात करतलो गेल्यार म्हयन्याक 5 लाख रुपया तयार जातले. आणि तसो जर कोण तेंच्यांनी जर आपल्या कामांसून प्रूव करून दाखयलें की तुमच्या प्रत्येक पयशाची चीज हांगा जाता, तुमच्या प्रत्येक पैशाचे ते कष्ट करून रिजल्ट दाखयतात, दर म्हयन्याक जर 100 रुपया काडीत जाल्यार म्हयन्याक 5 लाख रुपया जाता. एक नवी क्रांती जावपाक शकता अख्ख्या गोंया मुखार, गोंया समोर आणि देशा समोर. ह्या नासनोळा गांवांतल्यान एक शेतीची नवी क्रांती घडपाक शकता. त्याच्या खातीर हांव विनंती करता गोंयांतल्यान, पुराय गोंयांतल्यान तुमच्या ह्या इनिशिएटिव्हाक सपोर्ट करपी लोक फुडें येतलेच, पुणून ह्या हळदोणा मतदारसंघातल्या लोकांकडे हांव विनंती करता, ह्या मतदारसंघातल्या 5,000 जर लोकांनी ठरयलें
की ह्या नासनोळा फार्मर्स क्लबाक हांव 100 रुपया दितलो आणि त्यांच्या ह्या इनिशिएटिव्हाक आपूण सपोर्ट करतलो. तुम्ही 100 रुपयान सपोर्ट करा आणि त्या 100 रुपयान कितें क्रांती जावपाक शकता हेचो रिजल्टूय हो फार्मर्स क्लब निश्चितपणान तुमकां दाखयतलोच. वेगवेगळे राजकारणी वेगवेगळ्या गजाली खातीर फंडींग करतातूच. फक्त राजकारणी न्हू, बिझनसमॅन बाकीचे जे धनीक लोक आसात ते वेगवेगळ्या गजालींक फंडींग करतात, धार्मीक सुवाळ्यांक करतात, कल्चरल एक्टिविटीजांक करतात. म्हणून म्हाका दिसता आयज खंय तरी आमी एक विचार करपाची गरज आसा की जी शेती जी फार्मींग आयज गोंयान खंय तरी नश्ट जावपाक लागल्या ती परत रिवायव जावप ही खूब गरजेची. तातूंतल्यान धान्याचें उत्पन्न जातलेंच म्हणून गोंयूय सुरक्षीत रावपाक तातूंतल्यान मदत जातली. परतून जर गोंयकारांक ह्या फार्मिंगाचे जर फेड लागले, पिशे लागले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयाक आनी हात कोणूच लावपाक शकना. म्हाका दिसता नासनोळा फार्मर्स क्लबाच्या ह्या सामान्य लोकांनी, नाजाल्यार अशे फार्मर्स क्लब खूब आसात, प्रत्येक जाण आपापल्या पद्दतीन प्रयत्न करीत आसात. दक्षिण गोंयान तर व्हडा प्रमाणात ही चळवळ सुरू आसा, कम्युनिटी फार्मिंग, सगळ्यांनी एकठांय येवन फार्मिंग करा. तर बार्देस तालुक्या सारक्या ह्या तालुक्यान नासनोळा फार्मर्स क्लबान हो उपक्रम सुरू केला, ही इनिशिएटिव्ह घेतल्या. म्हाका दिसता त्यांच्या उल्याक जर आमी प्रत्येकान जर साथ दीत आणि त्यांच्या ह्या इनिशिएटिव्हाक जर सपोर्ट करीत, एक व्यवस्थित फंडींग, कारण हे शेत करप ही सादी गजाल न्हू. फाटली कितलीशीच वर्सां पडींग जाल्ली जमीन परतून लागवडी खाली हाडप ही सादी गजाल न्हू. त्याच्या खातीर खूब गजाली आसात आणि ह्यो सगळ्यो गजाली जर यशस्वी करून दिवपाक जर आमी सगळ्यांनी जर हातभार लायत जाल्यार एक नवो संदेश, एक नवो मेसेज हो शेतकारां मेरेन आणि गोंयकारां मेरेन मुखार वचपाक शकता. आणि म्हाका दिसता त्याच खातीर आयच्या ह्या कार्यावळींतल्यान ह्या गांवकारीच्या मार्फत हांव पुराय गोंयकारांक आवाहन करता आणि स्पेशली ह्या हळदोण्या मतदारसंघातल्या लोकांक आवाहन करता की नासनोळा फार्मर्स क्लबाच्या ह्या इनिशिएटिव्हाक तुम्ही किमान 100 रुपयांतल्यान मदत करची, जेणे करून ह्या इनिशिएटिव्हाक एक सपोर्ट मेळटलो आणि हो इनिशिएटिव्ह हो प्रत्यक्षान येवपाक मदत जातली. दुसरी महत्वाची गजाल, आमी आयज ह्या सगळ्या शेतकारांकडे उलयतना एक गजाल आमच्या लक्षात येयली की सरकार ज्यो गजाली सांगता शेतकाराच्या बाबतीन नाजाल्यार शेतीच्या बाबतीन, त्यो गजाली आणि हांगासरली प्रॅक्टिकल परिस्थिती ही पुरायपणान वेगळी आसा. म्हाका दिसता नासनोळा पंचायतीन तुमचो स्वयंपूर्ण मित्र आसतलो, तांचो सपोर्ट तुमकां मेळटा विठ्ठल बाब? हां, स्वयंपूर्ण मित्र हो ज्याचे सत्कारूय फाटल्या दिसांनी स्टेटहूड डे काय स्वयंपूर्ण मित्राचे सत्कारूय जाल्ले. पूण नासनोळा फार्मर्स क्लब फाटली आता इतली वर्सां कार्यरत आसा, तांकां राज्यस्तरीय पुरस्कारूय मेळ्ळा, पूण नासनोळचो स्वयंपूर्ण मित्र अजून पर्यंत ह्या क्लबाक मेळोंक ना. ही म्हाका दिसता गजाल कृषी मंत्री बाब रवी नाईक हांणी लक्षांत घेवची आणि मुख्यमंत्र्यांनी लक्षांत घेवची. सरकारान शेतकारां मेरेन येवचें पडटलें, शेतकारां वांगडा बसचें पडटलें, शेतान पांय दवरून शेत पळोवचें पडटलें. AC कॅबिनान बसून हे कांयच गजाली जावपाच्यो ना. शेतकार तयार आसात, सरकारान एक पावल फुडें मारपाची गरज आसा. सरकार म्हणटा शेतकारान पाऊल मारूंक जाय, शेतकार पाऊल मारून रेडी आसा, सरकारानूच एक पाऊल मुखार घालून ह्या शेतकाऱ्यांक उर्बा दिवपाची गरज आसा. सुदैवान आमचे रवी नाईक हे कृषी मंत्री आसा, जांकां शेतकार आणि शेती आणि सामान्य मनशाचे प्रश्न खबर आसात. तांचे वय जाला, पूण ह्या वयानूय ज्या तरेन ते कृषी खात्या खातीर ज्या पद्दतीन ते काम करतात ते काम खरें कौतुकास्पदूच आसात. तांचोय सपोर्ट ह्या नासनोळच्या ह्या शेतकारांक मेळटलो अशी अपेक्षा आमी करया. आणि ह्या नासनोळा फार्मर्स क्लबाच्या ह्या इनिशिएटिव्हाक आमी गांवकारीच्या वतीन शुभेच्छा दितात, बेस्ट ऑफ लक म्हणटात. आणि आमचो हो संदेश, तुम्ही जो आयज संदेश दिला पुरा गोंय मुखार, हो सगळे गोंयकारां मुखार वयतलो आणि सगळे गोंयकार तुमच्या फाटल्यान ह्या इनिशिएटिव्हाक सपोर्ट करपाक ठामपणान उबे रावतले, फुडें सरतले, तुमकां सपोर्ट करतले आणि हो तुमचो इनिशिएटिव्ह सक्सेसफूल जातलो अशें हांव मागता. तर आमच्या गांवकारीच्या मार्फत ह्या सगळ्या शेतकारांचे हांव धन्यवाद दिता. आणि गोंयान अशा तरेन जर शेतकारांनी इनिशिएटिव्ह घेतल्या जाल्यार त्या शेतकारांनी गांवकारी कडेन संपर्क सादचो. हो म्हयनो, हो सीझन, हो शेताचो सीझन आणि ह्या सीझनान शेतकाराचे विशय हे प्रामुख्यान सरकारा मुखार आणि गोंया मुखार हाडप हे आमचे माध्यमाचे काम आसा. आणि म्हाका दिसता तशाच पद्दतीन आमी सगळ्यांनी एकठांय रावन आमचे हे गोंय सांबाळपाचें काम करया. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म
खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.